सत्याग्रह चालू करता पण सध्या गोवा सस्पेंड केलेलो आहा. सत्याग्रह हांगा बरोच पावस पडटा आनी हांगा भिरांतूय आहा लोकांक, कित्याक हें आसा सत्याग्रह त्या सायटाचे वयर एक व्हडलें झाड आहा आनी वादोड जें आसा वारें मारता, सो तितूनय हे कोण पार्टिसिपेट करता तांकां भिरांत आहा. आनी हांगासर अशें खूब मच्छरूय आहा ह्या पावसाक लागून आनी सद्याक हो सत्याग्रह सस्पेंड केलेलो आहा. आनी उपरांत 3 विका उपरांत तो परतून रिझ्यूम करतले. हें एका मेंबरान, सेव वर्ल्ड गोवा एक्शन कमिटीच्या मेंबरान सांगलेलें आसा.